Today, the District Registrar and Inspector General of South has passed an order in the case of Abdul Ghani Bepari and Riyaz Sheikh, in which the then interim president, Sri Irfan Mullah, appointed Riyaz Sheikh, and they conducted an election, due process of election, notices. All the members, they came and they selected this Riyaz Sheikh, and he was duly elected. The said elections were contested by this Abdul Ghani Bepari. But we have seen in the judgment, the Honorable Judge has said that whenever such cases are filed challenging election, it is the will of the people. You cannot just ask to challenge it or change it just for the asking because you are not happy. You have to prove what was the reason why his election was bad, what was the rigging which you say, what was, if notices were not served. But we produced all documents and showed that there was a newspaper report, there were notices for the meetings, and nobody could come forward to say that they were not aware. And similarly, we have seen that none of those allegations made against Riyaz and the interim president that they have done the election, none of those things could be substantiated. So the Honorable Judge has stated that the appellant has failed to produce documentary evidence to substantiate allegations of fraud, and so all those allegations were just in the air only because they were unhappy. And in the end, he has passed an order with reasons saying that the committee of 15/6/2023 is valid and legal. So therefore, the said Riyaz Sheikh will now continue for the next 5 years. And on behalf of my clients, I would like to say that these persons will do a good job, and of whatever little I know, that this masjid is in good hands. And I've heard that initially they were mismanaged, and I think the present committee will take this masjid to higher levels. So I appeal to all to support this president and the interim, and to work with them and work together. We do not want to create divisions in any manner. We want unity. We want all Muslims to come together and support these persons, because they are the person who will listen to you all and give a hearing and conduct it in a fair manner. So therefore, with these few words, I would like to thank you and request all the public to support the said president and interim. जून 2023 जी आमची जी जनरल बॉडी मिटींग जाली, हे मिटिंगेन आमचो इंटरिम प्रेसिडेंट बाब शेट्ये जे आसा हेणें रियाजाक जो आसा चार्ज दिल्लो एज अ इंटरिम प्रेसिडेंट ऑन द ग्राउंड ऑफ द कॉम्प्रोमायज. आमचे जे ओपोजिशन आसा, आमचो फरान जावं आनी बाकीचे हे सगळे एक येयले, एकत्र येयले आनी एकले सगळ्यांनी मेळून जे आसा एक कमिटी फॉर्म केली आनी इंटरिम प्रेसिडेंट जे आसा लेटर दिवन आमच्या रियाजाक अपॉयंट केलो. आनी त्या नंतर जे आसा आमी बिनविरोध हांवें म्हाजो पॅनल घातलो, आनी ह्या पॅनला खाला जे आसा 21 मेंबराची कमिटी जी आसा हे बिनविरोध जे आसा आमी निवडून येयले. ह्या बिनविरोध जेन्ना आमी निवडून येयले, आमकां आमचे जे आसा अगेन्स्ट थोडे मडगांवचे आनी भायले जे लोक आसा, मडगांवचे भायले लोक जे आसा हेंकां खंय तरी जे आसा वसाय जावपाक लागली की मडगांवकारा कडेन जी मस्जिद जी आसा एक कशी तरेन काडची. त्या लागून तेमी हायकोर्टान जे आसा आमकां चॅलेंज केली. डबल बेंच DB जे आसा बेंचीन जे आसा तेंचे जे आसा जी आमकां चॅलेंज केली, ती ऑर्डर जी आसा ती भायर मारली की हांवें सांगलें की इलेक्शन जाला तें सगळें प्रोसिडींग जे आसा हे फॉलो केला म्हणून. मागीर आफ्टर दॅट तेमी जे आसा हांगा लोअर कोर्टान जे आसा हांगा सूरज बेदनेकर जो आसा रजिस्ट्रार आसा तेजे कडेन जे आसा तेमी मागणी केली की आमचे जे इलेक्शन जे आसा प्रोसेस सारकें आमी फॉलो करूना, नोटिसी सर्व करूना. आयज जेन्ना ऑर्डर येता हें क्लियर जे आसा मॅसेज वयता सगळ्यांक, जे कोण आमचे मस्जिदीचे भितर पॉलिटिक्स करूं सोदताले, जे कोण आपले घराशाही घराचे भितर बसून आपूण जे आसा राज्य करूं सोदताले, हेंकां जे आसा क्लियर मॅसेज आसा कोर्टाची की हें जे कोर्टान कितें डिसिजन दिलां हें हक्काचें दिलां, सत्याचें दिलां, आनी हो सत्यमेव जयते जे सदांच आमी सांगता हें क्लियर मॅसेज आसा. आमचो जो पॅनल आसा हेका जे आसा ठरावीक जे आसा वॅलीड म्हणून आमची जी जनरल बॉडी आसा हेका वॅलिडिटी दिल्या टील 2028 वचून जे आसा जे इलेक्शन जालां हें सारकें इलेक्शन आसा. आनी हांव इतलें सांगूंक सोदता, आमी मडगांवकार हांवूय जे आसा खारेबांदार जल्मला, हांव जे आमचे ओपोनंट आसा जेणे स्पेशली आमचे मडगांवकारांचे आनी आमचे मोती डोंगराचे भावांक बीन जे आसा जेणे क्रिमिनल्स आनी हे ते म्हणटा तांकां हांव सांगूंक सोदतां की तुमी आमचे मडगांवकारां कडेन जे आसा खेळूं नाका. तुमी आमचे मडगांवकारांक हे क्रिमिनल म्हणून जे आसा बोर्ड घेवन भायर दुसरे फावटी येवपाचें ना. आमचे मडगांवकार जे आसा हे स्वाभिमानीक जे आसा मडगांवकार आसा, आमी कोणाचें आयकून आनी खपोवन घेवपाचें ना. सो हें क्लियर सांगूंक सोदता. मस्जिदीन जे आसा सगळ्यांनी येवचें, प्रेयर करचें. मस्जिद सगळ्यांची आसा, सुन्नी अकिदा फॉलो करपी जितले आमचे मुस्लीम बंधू आसा ह्या सगळ्यांची जी आसा ही मस्जिद आसा. आनी जी मस्जिद जी आसतली हे सुन्नी जे आमचे अकिदा आसा हेजेर ही जी आसा मस्जिद चलतली. आनी आमची ताजू शरियाची जे शर्यत आसा हेका फॉलो करून जे आसा आमी मडगांवची जामा मस्जिद आनी आमची सुन्नी मस्जिदी चलतल्यो. सो हांव इतली शिटकावणी दिवंक सोदतां की मस्जिदीन
आणि पॉलिटिक्स आणि पॉलिटिशियनाची जे तकली घालून जे आसा आमची मस्जिदीची आणि आमचे मुस्लिमांची जे आसा पॉलिटिशियनांनी आणि हेजी वाट लावची ना म्हणून. आणि बांदावाल्याकूय सांगूं सोदता की तूं तुजी पॉलिटिक्स जे आसा हे पॉलिटिक्सान घड. मस्जिदींनी इस्कुलांनी जे तूं पॉलिटिक्स करपाक लागला, देव जे आसा डेफिनेटली तुका आनी तुज्या भुरग्यांक जे आसा कितें आहा तें मुखार दाखयतलो. देव बरें करूं. तुम्ही जाणा आसतले हे आमचे जामिया मस्जिदीचे जे कितें चल्लां ते कितले दिसान चल्लां तें तुमकां खबर आसा सगळें. तुमकां सांगपाची कांय गरज ना. हांव शॉर्टकट तुमकां सांगपाक सोदता. आज ही आमकां जी ऑर्डर मेळ्ळा ती सत्तेची जैत म्हणटा तेका. देव सगळे पळयता, सगळ्यांक पळयता. कितें जे खरे मनान कितें करता पळय न्हू तेच देव दिता, तेच्यान चड कांय कोणाक दिना. आनी हे जे पळय कमिटी पळय चलताली पळय न्ही ती सिस्टमेटीक चलताली. आनी आमचे गोंयकार बी आनी थोडे भायले बी आसा, पूण सिस्टमेटीक चलयला. केन्ना हे इतले 2 वर्सां भितर केन्ना लफडे ना, कांय ना. एक्युरेट सारकी आमची सिस्टम चलता. दुसरें म्हणजे पयर हेंच्यांनी तें बोर्ड लावन, तुमी पळयलां आसतलें, बोर्ड लावन कोण क्रिमिनल, मोती दोंगरा वयले हे क्रिमिनल तें क्रिमिनल, हांकां कोणाकूच रायट ना. हे मोती दोंगर जावं, ते आझाद नगर जावं, खारेबांद जावं, गांधी मार्केट जावं, हे सगळे आमी एकूच. आनी हांव मडगांवकार. आमी केन्ना सांगू ना कोणाक आमी हांगासरले थंयसरले म्हणून. आमी जन्मलाच गांधी मार्केटा भितर. आमी मडगांवकार. आमी हे भशेन केन्ना करूं ना. आनी हेजे मुखार बी असलें जे कितें घडलां पळय न्हू हे दुसरे फुडें जावचें न्ही. आनी सगळ्यांक हे चलोवपाक दिवचें बरे भाशेन. आनी जेन्ना टर्म येतलो तेन्ना पळयतलें सगळें कितें आसा तें. जालें इतलेंच म्हाका सांगपाक. आनी हांव थँक्यू म्हणटा जे कितें जालां आमकां ऑर्डर मेळ्ळा. आनी देवा कडेन मागता मुखार बी आमी बरे भशेन. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.